Tuhan seluruh Tegak bersumpah kita Deva Tuhan sesivun Ciri tegak betul kita Deva Tuhan seluruh Tegak bersumpah kita Deva Tuhan sesivun Ciri tegak betul kita Bapa Pudakatnya Wonton moi masasna Bapa Pudakatnya Wonton moi masasna बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सेवा धर्मीक वर्साचे शेवटाक आमी आसां आनी आयचे शुभ वर्तमान आमकां उगडास करतात मेल्ल्यांचो न्हय बगोर जिव्यांचो देव तो हो आयचो विशय आमच्या देवाक आमी सोगली जिवी आमचो देव जिविताचो देव कित्याक ताणें मोरणांचेर जोईत वेले जेजूच्या मोरणान सोगले तामोना बगोर ताणें पुनर्जिवंत जावन मोरणांचेर जोईत वेले जिवीत जोडूंक घेतले देवाचे आसने मानून घेवप म्हणल्यार तो सोर वर्तो सोर पदवेदार आनी ताचे सोवे अमूर जिवीत आसा हे सोत मानून घेवप भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या रालिकाचे दाखोवण्याच्या तिसरे दिसा आमी आसाव आनी आयज ताचे फामा म्हणजे फाल्यां ताचे पोरबीची लक्षिल्ली तयारी सुरू जातली तर आमचो भावात कोलावून आमी आमकांच विचार करुया आमचो देव आमकां जिवो देव वो आमी ताका मेल्ल्यांचो देव म्हूण नांव दिला जायत पवित्र आत्मेचे कृपेन दर एका मनशाच्या जिवितांत जागृताय हाडूंक आनी ह्या वरवीं आमची यात्रा आमच्या भागिवंतपणा परी करूंक आमकां स्फूर्ती मेळोवन आमी आमच्या जिविताचे अनुभव गिरेस्त जावन म्हूण मानून ह्या पवित्र मिसाचे बलिदानांत कोतकोत्यान मागुया भावा भयणीनो हीच कल्पना मनान दवरून हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया आनी देवान एकामेकाताय बोगसणे मागुया देवाचे काकलुटीक उलो मारून सोगलीं बराबर म्हणुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोवड अपराध ह्या पासत भाग्योन सदांच सांगवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकलूट करूं आनी आमची पातकां भोगसूं आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं आमेन Kyrie eleison Kyrie eleison
ह्या वेळार आमच्यो खासगी गरजो ह्या मिसांतल्यान बापाक उबारात. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तूं सगल्या देण्याचो रोचणार आनी दोनी. तुजे असल्या दोनयाची सेवा चाकरी करची म्हणल्यार आमचें पूर्ण आनी शाश्वत सूख. देखून तुजे भक्तींत आमकां सदां संतोष मेळोसो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेले वाचप. म्हाका जुवांवांक देवदूतान सांगलें, ते दोग साक्षी म्हणल्यार आजेतिनाची 2 झाडां आनी संवसाराच्या दोनया उजीर आस्त्यो 2 दिवल्यो. कोणूय तांकां वायट करूंक सोदीत जाल्यार तांच्या तोंडांतलो उजो भायर सरतलो आनी तांच्या दुस्मानाचो बोस करतलो. म्हणटच कोणूय तांकां वायट करूंक सोदीत जाल्यार तो हे भाशेन मरतलोच. संदेश दितात तितलोय काळ पावस पडना जावंक मळब बंद करची तांकां पदवी आसा. तशीच उदक बदलून रगत करूंक आनी तांकां जाय तसले पिडेन संवसाराक सोतावंक तांकां पदवी आसा. आपली गोबायकी तांणी दिवन जातूच पातालांतली वयर सरता ती मनशात तांचे विरुद्ध झूज करतली. ती तांकां हार घालतली आनी जिवेशी मारतली. आनी तांच्या दोनयांक खुर्सार खिलायलोलो त्या व्हड शाराच्या मुखेल रस्त्यार तांची मोडी उडयलेली आसतली. त्या शाराची खुणेची नांवां सोदोम आनी इजिप्त. सगल्या परसांची, कुळांची, भासांची आनी राष्ट्रांची मनशां 3.5 दीस तांची मोडी पळयतली आनी ती समाधीनी घालूंक रोजा आसची ना. संवसारांतलो लोक तांच्या मरणा विशीं संतोसतलो. ती समारंभ करतली आनी एकामेकाक दान देणे दितली. कारण त्या दोगां प्रवाद्यांनी आख्या मनशाकुलाक खूब कनिश्टाय हाडलोली. पूण 3.5 दिसां उपरांत देवान जिविताचो सुवास तांचे भितर घालो आनी ते आपल्या पांयांचेर उबे जाले. हें पळयलें ती सगलीं बारीं कांपलीं. तेन्ना तांणी स्वर्गार थावन एक तालो नेटान आपणाक अशें सांगतालो तो आयकलो. हांगा वयर येयात आनी तांच्या दुस्मानाचे दिश्टी मुखार एका कुपांत ते स्वर्गार चडले. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्पर म्हजें खडप हांव ताका वखाणटां. सुकली म्हणुया. सर्वेस्पर म्हजें खडप हांव ताका वखाणटां. सर्वेस्पर म्हजें खडप हांव ताका वखाणटां. तो म्हजे हात झुजाक तयार करता, म्हजी बोटां लढायेक आयतीं करता. जबाब. सर्वेस्पर म्हजें खडप हांव ताका वखाणटां. तो म्हजो मोग, म्हजें कोट, म्हजो किल्लो, म्हजो तारोक, दाळ म्हजो, शेरोण म्हजें. राष्ट्रांक तो म्हजे अधीन करता. जबाब. सर्वेस्पर म्हजें खडप हांव ताका वखाणटां. तुज्या मानांक देवा नवें गीत रचून गायता. 10 तारांचे किन्नोरीचेर तुजी किर्ती गाजयता. तूंच राजांक जैत दिताय. तुवेंच तुज्या सेवका दाविदाक निवाल्लाय. जबाब. सर्वेस्पर म्हजें खडप हांव ताका वखाणटां. शुभ वर्तमानांक सगळीं उबी रावया. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
आमच्या सुमिया जेसू क्रिस्तान मन्नाचो बोसमू केलो. शिव वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें, अमरण परजो लायलें. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सुरवेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका परमडें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. एकदां थोडे साधुकी जेजूशी आयले. ते पुनर्जीवनपण ना म्हणटात तसले मनीस. तांणी ताका असो प्रोस्त घालो. गुरुजी, मोइजेसान अशें आमकां बरोवन दवरलां, कोण एकल्याचो लग्न जाल्लो भाव भुरगें बाळ नासतना मरत जाल्यार ताच्या भावान ताचे बायले लागीं लग्न जावचें आनी आपल्या भावाक सोसोत उत्पन्न करची. तर 7 भाव आसले. पयलो लग्न जालो आनी भुरगें बाळ नासतना मेलो. दुसरो तिचे लागीं लग्न जालो आनी तोय भुरगें नासतना मेलो. मागीर तिसरो तिचे लागीं लग्न जालो. तेच पोरी 7 जाण सोंसोत दवरी नासतना मेले. सोगल्या व्हड निमाणी बायलूय मेली. तर 7 जाणांची पोतीन जालोली म्हणटोच मेल्लीं पुनर्जीवन जातीनी तेन्ना तांचे भितरल्या कोणाची पोतीन जातोली. जेजून तांकां सांगलें, ह्या संवसारांतलीं मनशां दादले बायलां लागीं आनी बायलो दादल्या लागीं लग्न जातात, पूण त्या दुसऱ्या संवसाराक आनी मेल्ल्यांतल्या पुनर्जीवनपणाक जीं कोण पुर्तीं जालोलीं मेळटीत तीं लग्न करून घेनात दिनात. तांच्यान आनीक मरूंक जायना. तीं देवदूतां सारकीं आनी पुनर्जीवन जातात देखून तीं देवाचीं भुरगीं. मेलोलीं खरेंच परतीं जीवन जातात म्हूण मोइजेसानूच जिलकुटाची खबर सांगता थंय दाखयलां. तर थंय सर्वेस्पराक तो आब्रामाचो देव, इजाकाचो देव, जाकोबाचो देव म्हणटा. देखून मेल्ल्यांचो न्हय बगर जिव्यांचो देव तो ताका सगलीं जिवी. शास्त्रांतल्यान कांय जाणांनी म्हळें, गुरुजी, तुवें बरें सांगलें. आनी त्या उपरांत कोणाकूच ताचे कडेन कसलेय विचार करूंक काळीज जालें ना. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्त. प्रितीच्या भावा भयणीनो, जेन्ना बागून फ्रांसीस शावेर चायना एका सेन्शन आयलँडार जेन्ना आसलो, थंय एक तरणाटो भुरगो बागून फ्रांसीस शावेराक भेट्टा आनी थंय तो एके भाशेन दुखांत आसलोलो. निराशीपण ताच्या जिवितांत आसलेलें. आनीक एके भाशेन देवान ताका सांडलो अशें ताका दिसलें. कित्याक निकतोच ताचो बापूय सोंपलोलो आनी दुखाबरीत जावन कोंती बरीत जावन तो बागून फ्रांसीस शावेराक भेट्टा. आनीक बागून फ्रांसीस शावेर ताका पळयल्या उपरांत ताची जी वेता ताची सांगाता बसता, ताका आपलो कान दिता आनी ताच्या सांगाता मागणें करता. आनी तेन्ना बागून फ्रांसीस शावेर ताका सांगता, पळय, तुजो बापूय सोंपूंक ना. तुजो बापूय पुनर्जीवन जाला. तुजो बापूय देवांत जी येता. तो तुज्या सांगाता आसा. तो तुका राखतलो आनी तुका सांबाळटलो. आनी तेन्ना ही बागून फ्रांसीस शावेराची उतरां आयकल्या उपरांत हो तरणाटो भुरगो बागून फ्रांसीस शावेराच्या मुखामळाक पळयता आनी एके भाशेन खुशाल कसो जाता. ताच्या तोंडाक आंसो कसो येता. आनी तेन्ना तो ताचे लागीं विचारता, खऱ्यांनीच म्हजो बापूय आपल्याच्या सांगाताक आसतलो? आनी तेन्ना बागून फ्रांसीस शावेर ताका सांगता, ओय, तो तुज्या सांगाताक आसतलो. कित्याक तो देवान जियेता. मेल्ल्यांचो न्हय पूण जिव्यांचो देव तो. आनी एके भाशेन ह्या ताका सांगात दिवन बागून फ्रांसीस शावेर
ताका एके भाशेन बोरवासो दिता. जिव्या देवाचो एक आपूण ताका नमुणो कसो जाता आनी हो भुरगो हें आयकून एके भाशेन खुशाल बरीच जाता. बाबा भयणीनो, आतांच आमी शुभ वर्तमान आयकलां आनी सादुकी जेजूशी येवन एके भाशेन लग्ना विशीं ते प्रश्न घालतात. आतां सादुकी पुनर्जीवनपण सोत मानिनासले आनी जे पवित्र पुस्तकांत जे पयले बूक आसात पेंटेट्यूक ते सोत मानपी आनी जंयसर ते म्हणटात आमकां पुनर्जीवनपणा उदेशी कांय माहिती ना, थंयसर कांय बरोवन दवरलेलें ना. तेन्ना जेजू तांकां तांच्याच पुस्तकांतलें उदाहरण घेवन तांकां सांगता. जेन्ना सर्वेस्पुर्त्यो मोइसेसाक जिलकुटांतल्यान उलयलो तेन्ना ताणें म्हणलें तो अब्रामाचो देव, तो इजाकाचो देव, तो जाकोबाचो देव. मेल्ल्याचो देव आसलोलो जाल्यार अब्राम, इजाक, जाकोब ते जिवे आसा, तांचो देव तो म्हणजे पुनर्जीवनपण आसा. आनी हाका लागून बाबा भयणीनो, तांचे भितर तांच्या मनांत असले ते प्रश्न येताले ते जेजू तांकां सुटावे करून एके भाशेन तांकां समजुणी फावो करता. बाबा भयणीनो, आयचो विशय आमकां उगडास कोत्ता मेल्ल्यांचो न्हय पूण जिव्यांचो देव तो. आतां मेल्ल्यांचो देव कितें, जिव्यांचो देव कित्याक? कित्याक पयले सुवातेर देव जिवीत दिता, देव जिवीत दिता आनी देव जिवीत सांबाळटा. दुसरे सुवातेर देव आमचे मदें आसा, देव आमचे कडल्यान पयस ना, देव आमचे सोबे आसा. दर एकल्याच्या भितर देव जियेता, एकामेका सोबे देव आसा. आमी जेन्ना मिसाचे भेटेंत आमी भाग घेता, देवाचें उतर आयकता, थंय आमकां देव भेटता. सृश्टींतल्यान देव आमचे लागीं उलयता. तर देव साबार भासांनी आमचे मदें आसा, देव पयस ना. तिसरे सुवातेर देव आमकां बोरवासो दिता. बोरवासो की तो सदांकाल आमच्या सांगाताक आसतलो. आतां देव मेल्ल्यांचो न्हय, कित्याक मेल्ल्यांचो न्हय? कित्याक देव सासणाक जियेता. दुसरे सुवातेर देवाच्यो वाटो वेगळ्यो, देवाच्यो येवजण्यो वेगळ्यो. आनी तिसरे सुवातेर देवाक शीम मेरना, देव आमचे सोबे सदांच जियेता. तर हे मिसा भेटीन बाबा भयणीन आमी भाग घेताना आनी हो विशय मेल्ल्यांचो न्हय बगर जिव्यांचो देव तो. जण एकल्याचे भितर देव जियेता. आमच्या जिविता वरवीं जंय जंय आमी आसा, जंय जंय आमी वावर करता, आमच्या जिविता वरवीं आमी एके भाशेन दुसऱ्यांक जिव्या देवाचे नमुणे जावंक जाय. तर ह्या मिसा भेटींत आमी भाग घेताना देव आमच्यान जियेता म्हूण ओळखून घेवंक आनी आमच्या जिवितांतल्यान जी कोण जिवितांत सांडलोलीं आसात, जी कोण वायट रस्त्यार चलतात, तांकां आमी एके भाशेन जिव्या देवाची नमुणे जावया. उबी रावया. ह्या वेळार कांय आमच्यो गरजो आमी बापा मुखार दवरुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्पांनी आनी सगळ्या यादनिकांनी आपल्या शेगोनी जिविता वरवीं पोचेक जिव्या देवाचे नमुने जावंक आनी ताचे देखीवन जिवीत पळोवन जायतांनी आपलो भावाती रावंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हें मागणें कोत्ता तुका. भागिवंत फ्रांसिस्क सावेराच्या रेलिकाचे दाखोवणी वरवीं जायत्यांच्यो भावात जिवाळ जावंक आनी जी ताची रेलिकाची भोक्तीन मागतात तांकां पेकोणी फावो जावंक आनी देवाच्या मोगाचो खोल अनुभव तांकां फावो जावंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हें मागणें कोत्ता तुका. भावाता खातीर जायतीं आमची भावा भयणां सोंसतात आनी दुसरे वाटेन आमच्याच धर्माचे वेगवेगळे
फांटे जायत आसात, तर जिव्या देवाचेर आमच्यो भावार्थी रावंक आनी आमी सगळीं एक जावंक पवित्र आत्माची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. वेगवेगळ्या धर्माचो लोक जेन्ना ह्या पवित्र जाग्यार येतलो, तांणी शांतीचें वातावरण सांबाळूंक आनी तांणी घेतल्या अनुभवांतल्यान दुसऱ्यांक ती साक्षी दिवंक पावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. भोव मोगाळ बापा, ही कांय आमची मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्या ती तूं स्विकार कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Spora manun ge amchi dana, sorve spora manun ge amchi dana, kurani otmo tuka dida baba. Kurani otmo tuka dida baba. Solve spora manun ge amchi dana, solve spora manun ge amchi dana. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानतात तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाखाली मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदारा सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोगाळ बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी कोरी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडो आनी सासणाच्या सुखाक आमी पावूं. हें आमी मागतांव आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरा दार वाता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळ्यान सोर ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रोचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं दोयीन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशी देवदूत आनी सोर्गीचो सगलो दोलबार तुजी तूर मोहिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. Powiedz, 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 dolbaraco sorvesportu, sorani sosa, bolia tuja voi bova, sorgi tuka soy, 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 soy. Sorvespora ce navi, jedna taka soy, soy. Sorgi tuka soy, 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 soy. बापा, खरोच तूंच सोगल्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो.
तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोत म्हजी. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaco gut pohor gotuya तुझ्या कुसा आणि बोला जीवन पोळावरवी तुवे नका सोडोयनी सोम्या संसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजी मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिम्याव आमच्या आदारी बिस्पाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. आमच्या सोपूत केल्ल्या पासत मागुया. पुनर्जीवनपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवंत चुसे, भाग्यवंत धर्मदूतां, भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर आनी सरकारी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा, सोरवंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गेच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां दाळ्ळेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस बरासूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत चवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर वाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुटीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोर्म दुतांक पळय, तुमकां शांती दवरता.
म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी कुशी पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी रासपोट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूट कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूट कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें मातशें भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. भावा भयणीनो, कातोलीक धर्मान जाणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला फक्त ताणीच कोमयाव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कोमयाव घेवचो. कोमयाव शेवल्या उपरांत तुमी बसची. While we greatly appreciate the presence of members of other religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisles to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलिक धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे ताणीच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारो आहे. जिन्होंने कातोलिक कलीसिया में बाप्तिज्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. Żywidacie udokowu, miłujcie Danelianu. Żywidaco udokowu, miłujcie Ukelianu. Żywidacie udokowu, miłujcie Danelianu, Żywidaco udokowu, miłujcie Ukelianu. Amco odmo Daniela, tu kapiwu Ashemda. Amco odmo Ukela, tu kakawu kauneta. Amco odmo Daniela, tu kapiwu Ashemda. Amco odmo Ukela, tu kakawu kauneta. Unciamoci powatylę, che nastaka lavcinata. Monismoci suscialia, lui che nas ukecona. Unciamoci powatylę, che nastaka lavcinata. Monismoci suscialia, lui che nas
घेचोना आमचो उत्को दानेला तुका पिवू आशेता आमचो उत्को उगेला तुका कावू आवडेता आमचो उत्को दानेला तुका पिवू आशेता आमचो उत्को उगेला तुका कावू आवडेता. जेजू आमच्या काळजांनी आयला आनी आपले कुरपेन ताणें आमकां बोल्ल्यात. तर ह्या वेळार आमचे दोळे धांपूया आनी ओगेपणान ताका आमी दिनवासुया. सगळीं आमी उबी रावया. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रगत घेतलां. हें संस्कारलोलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फरमायलां. ह्या पोसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रितीमोग वाडय म्हूण काळतेपणी तुजे लागीं आमी मागतां. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बाबा भयणीनो, आयची मिसाची भेट समोर उमलोल्या फादर जॉयल रॉड्रिगीस तांकां आनी सोहो बलिदानांत वांटो घेतलोल्यांक आमचे दिनवास. तशेंच गायन पंगडाकूय आमचे दिनवास. बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाच्या दिसांनी दिसपट्ट्या मिसांचो वेळ हे पोरी. सकाळी 6, 7:15, 8:30, 9:15 आनी 11 वाजता आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15 जे मीस जातलें तें इंग्लीश भाशेन जातलें. कोणूय कुमसार जावंक सोदता जाल्यार आमचे उजवे वाटेन पेंडल घातलोलें आसा, थंय वचून तुमी कुमसार जावंक जाता. कुमसाराचो वेळ सकाळी 5:30 ते दनपारां 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. आयज 12:15 वाजता केरीत मीस इंग्लीश भाशेन आसतलें. आयज सांजेच्या 6:15 मीस सोंपल्या उपरांत माडयेचेर आशिर्वाद आसतलो. फाल्यां 24 फेर फाल्यांचो आयतार केरीत भाशेन नोवेनाचो पयलो दीस आनी फाल्यां क्रिस्त रायाची दोबाची परब आमी समोर उमतल्या. फाल्यांच्या दिसा आनी केरीत दुसरी मिसा आसतली, ती म्हळ्यार तामील भाशेन सकाळी 11 वाजता, मलयालम भाशेन दनपारां 12:15 वाजता आनी हिंदी भाशेन दनपारां 2 वाजता. तशेंच फाल्यांच्या दिसाक CCBI पास्टल प्लॅन 2024-2033 हाची उटकावणी आमी सांजेच्या 3:30 वरांचेर मिसाचेर करतल्या. सगल्यांक तुमकां हातूंत भाग घेवंक आमंत्रण. नोव्हेंबराच्या 25 अलेक्झांद्रियाची बागयोत कातरिनाची परब आमचे से कॅथेड्रल तिका भेटयलां. परबेचे मीस 9:15 वरांचेर हांगासर जातलें. तशेंच चोत्राय दवरची 25 नोव्हेंबराचे सकाळी 11 वरांचे मीस आसचें ना. सगळीं उबी रावया. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बागयोन फ्रांसीस शावेराक मागणें सगलीं बरोबर. बागयोन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर पुरगोटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोडून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून पुसूंक दिली ना.
ह्या देण्या खातीर संतोषान आमी बापाक दिन वाजता आनी आतां आमचे पासत तुजी विनोदी मागता. तुमच्यो जोण एकल्याच्यो कासकी गोरचो ह्या वेळार बापाक उबारच्यो. आमच्या ओतरेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शाटी पावय म्हूण मागता आनी सोपता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवे बापाक वाकाणटा. तुमचे मदलो कोणी आपकुशेन फुलां भेटोवंक सोदता जाल्यार वो फुलां खातीर फूल ना पाकडी दिवंक सोदता जाल्यार बाजिलिकाच्या हेल्प डेस्काचेर वो कंट्रोल रुमान तुमी दिवंक जाता. तुमच्यो खासगी वस्तू पर्सनल बिलोंगिंग्स तुमी सांबाळच्यो. कोणूय सांडलेली वस्त कसली मेळत जाल्यार बाजिलिकाच्या हेल्प डेस्काची वचून ती तुमी दिवची म्हूण आमची विनंती. तुमचे मदलो कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमान वचून रोखडेच कळोवचें. बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकेचो उमाव दर दिसा सकाळी 7 ते सांजेचो पर्यंत चालू आसतलो. नोवेनाच्या पयल्या दिसा सावन सातोळ्याच्या दिसांनी सांजेचे 3:30 वरांची मिसा आमचे आर्च डायोसिसीची खातीं डायोसिजन बॉडीज भेटयतली.